तुमकां खबर आसा न्हू आतांच अधिवेशन चालू असलेले आनी आमच्या गोयचे चीफ मिनिस्टर यांच्यांनी जॉब स्कॅमांक लागून जेन्ना क्वेश्चन विचारलो ऑपोजिशनाक जाल्यार तेंच्यांनी सांगले पुजा नायक इज ए मेन म्हणजे एक्यूज जे सगळे मास्टर मायंड तेणें सगळे तयारी केल्या आनी जॉब स्कॅमांक लागून खुबशे तेणें सगळ्या लोकांक वचून पयशे बिशे घेतले तेजे बँक बॅलन्स दाखयता कारी दाखयता फ्लॅटां दाखयता सगळें हें दाखयता म्हणटकूच न्ही बरी गजाल कळ्ळें न्ही एखादें एक नुस्तें विकपी ताजो घोव आनी सादेशें जिवन जगपी सगळ्यान पयलीं एक प्रश्न आसा हेज्या पयलीं बी आमी तो प्रश्न केल्लो कितें म्हणून की पुजा नायक एका गव्हर्मेंट डिपार्टमेंटान जॉब आसा म्हणून कोणें सांगलें तेका स्वप्न पडटालें आमकां कळना मुगो लोकांक कळना हांगासर खंय जॉब आसा जाल्यार वचून मिनिस्टरांच्या दारांनी रावचें पडटा सर म्हाका खंय आहा जाल्यार पळय न्हू म्हाका खंय तरी घाल न्हू साहेब गव्हर्मेंटाचे जॉब आसा जाल्यार ना रे आतां ह्या दिसांनी जॉबूच ना रे येयना हे मिनिस्टराचे आन्सर आसता ह्या आमदाराचे आसता कांय ना रे येतले थोड्या दिसांनी जॉब येवपाचे आहा अशें सांगून तुमी लोकांक थारयता आनी तुमी सांगता की पुजा नायक हे मेन सूत्रधार म्हणून बरी गजाल बोट्यानो बरी गजाल कित्याक आनी सांगता बरें पुजा एक 17 कोटी लागीं गेले बाकीची आसा ती खंय गेली ती बी मेन सूत्रधार का पुजान तेंकां सगळ्यांक कामांक लायले पुजान तेंकां बाकीची ज्यो अप्सरा तुमी धरलेल्यो ते कोणें तेंकां कोणें लायली पुजान तेंकां सांगलें सेक्रेटरीयेट अमके कडेन जॉब आहा इलेक्ट्रीक डिपार्टमेंटान अमके कडेन गव्हर्मेंटाचे मागीर वॉटर डिपार्टमेंट आसा मागीर आनी कसली कसली खातीं घे म्हणून खातीं आहा एज्युकेशन डिपार्टमेंट आहा माती गोबर सगळें आहा असल्या गोबान पुजाक जर मेन कळटा जाय कोण तरी आमी आतां इतले दीस बोवाळ मारताली ती साखळेची मॅडम तिका सामकें दूध मसे मक्खी निकाल के फेकना अशें बी करता काय कितें म्हणजे ती आनी कांयच ना हो जॉब स्कॅम आहा पळय हो 17 कोटीचो न्हू कित्याक तुमी एकट्याक सांगलें तुमी पुजा नायक एक तुमी सांगलें की बरोबर आसा पुजा नायक हे मेन सूत्रधार बाकीच्यो अप्सरा तेजे अंडर काम करताली ती कशी ते कशें कितें तेंच्यांनी प्रत्येकानी कितल्या कितल्या कोटीचें काम केलां 400-500 कोटीचो हिशोब तो आं आनी मेन सूत्रधार खंय गेली साखळीची जी मॅडम आसा ती खंय गेली कोण कितें कांय दाखयना म्हणजे आपल्या आंगा वयले पांघरूण काडून सहज लोकांच्या आंगार उडोवपाचें सरकारान दाखोवन दिलें पुजा कडेन आमी हेज्या पयलीं विचारलेलो आनी आतांय आमी विचारता की पुजा नायकाक कशें कळ्ळें की गव्हर्मेंटाच्या प्रत्येक डिपार्टमेंटान जॉब आहा म्हणून ते सेक्रेटरीयान भोंवनासलेले आमी एखादी स्कूटर दुसरी स्कूटर घेतली रोखडेच लोकांक टेंशन येता आं तारान रोखडीच घेतली स्कूटर कालचे पोरू ही स्कूटर येतली हो न्हू तारान ही घेतली मरे तारा कडसून खंयसून पयशे येयले कोण आनी ही बायल पुजा नायक 4 फ्लॅट घेता 10 फ्लॅट घेता आनी दुसरे गजाल पयशे जाय तशे उजळटा जाय तशी बरी वरात भोंवता ही कित्याक म्हणून तेजो एकट्याय शेजाऱ्यान तेजो दुबाव येयलो ना ते अशें करता म्हणून ते सेक्रेटरीयेटान कित्याक भोंवताले आतां कितें आसा न्ही ऑफिसरांक काडून अशें भायर मारले बरी गजाल भायर मारले ऑफिसरांनी कांय करूंक ना पूण ऑफिसरांनी कोणाक जॉयन केल्ले कोण थंय भोंवताले कोण आसले मेन सूत्रधार ते सांगिना आन्सर करूंक जाय म्हणून करता बरें पुजा नायकाचें सांगलें बाकीच्या अप्सरांचें आजून कांय सांगिना आनी त्या अप्सरांनी सगळ्यांनी तोंडाक ताळें मारला आनी दवरला सगळ्यांनी तोंडाक ताळें मारला कित्याक खंय तरी साखळेचे मॅडमीचें धापूंक जाय तिच्या तोंडार कापड घालूंक जाय म्हणून हें सगळें पुजाक भायर काडून हें सगळें नाटक केलें 2019ची ही गजाल 2019ची गजाल 2019 ते 24 पर्यंत ही बायल वरात सगळ्या लोकांक लुटता आनी लोक कोणूच वचून कंप्लेन करिना बारीकशी गजाल जाता फा जाता अमके कडेन अमकें चल्लां आनी तमके कडेन तमकें चल्लां म्हणून आं तारा कोणा कडेन फोनार उलयता तें तुमकां रोखडें कळटा आनी ही बायल येदी व्हडली स्कॅम करता तुमकां कळना आनी मेन सूत्रधार हिका कितें करपाचें लोकांचो पयसो जो खाल्ला तो हिका कितें करपाचें आमी
एका लोकांक आतां कितें आसा, तेंच्यांनी जो पळय हे घेतला, सांखळेच्या मॅडमीन जो पयसो बी घेतला, तो खंय तरी धापून दवरूंक जाय, कोणाक कळोंक नाका. आपूण आनी कितें ना, हांव दुसऱ्या तांदळाची सामकी बरी दुसऱ्याच्या हेचेर दवरून, खांद्यार दवरून बंदूक मारल्या. पण अख्ख्या गोंयच्या लोकांक खबर आहा, ही मॅडम कोण पळय ती मॅडम कोण पळय ती आख्ख्या लोकांक खबर आहा. आनी पुजाक बाबड्याक भंय आसतलो, कित्याक खंयसून गुळी सतरकाराक पळयना कसो काबार केलो तो. जेणे आपले पयशे सगळे दिले तरी सुद्दां तो मेलो. कित्याक अशें कितें आसलें राज? खंय तेणें तेचें नांव घेतलेलें सांखळेचे मॅडमचें? कितें आसता न्ही, अशें दिसता तशें नासता आनी म्हणूनच जग फसता. कितलें जरी केलें न्ही, हो पळय वयर बसला पळय न्हू, ताका जाप दिवपाची गरज आसा. ताका जाप दिवपाची गरज आसा. आज आमच्या दोळ्याचेर पट्टी लायता, तोंडाचेर आमचे पट्टी लायता, कानाचेर आमी पट्टी लायता, हे सगळे आमी अशे धांपतात, अशें सगळें करतात. पण तो पळय वर बसला, तो कस्सो सोडिना. 4 दिन की चांदनी फिर अंधेरी रात. असं आज ना फाल्यां न्हू खंय तरी कितें तरी आसा. पळय 2019 पासून हो भितूले भितूर पयशे घेवन जॉबाचे हे ते करताले. थोड्यांक कडसून पयशे घेताले, थोड्यांक जॉब मेळटाले, थोड्यांक मेळनासलें. तेंची ती दुखां बोटां बिटां पळय मोडल्या न्हू, ते तुमी व्हडलें रुद्रेश्वराच्या देवळान वचून भजन केलें, जावं ताका देवाक भरपूर घातलें, जावं थंय आनी खंयच्या देवांनी खंय खंय गेले, गोकर्णा गेले, थंय देवस्पण केलें, खंयच्या तरी देवळान गेले, शिर्डीक गेले, आनी खंय गेले, म्हणून देवाक पांयां पडले, ताका देवाक कितें दिलें म्हणून तुमचे पाप आसा न्हू ते कमी जायना. मातशें रावता फाटीं, पण पाप ते पापूच. कोणाच्या माथ्यार तरी फातर दवरप आनी मी तो नवेच, ही तुमची प्रथाच जाल्या. कळ्ळें तुका? आतां एसेंब्लीन तिका मेन सूत्रधार केलो वालोर. तिका आतां येदो व्हडलो बुके दिवपाचो. इतले मिनिस्टरांक जे जालें ना, हे निर्लज्ज मिनिस्टर, हेंकां जे जालें ना ते पुजान साध्य करून दाखयलें. हेंकां जे जालें ना ते पुजान साध्य करून दाखयलें. वालोर दिवपाचो ताका खरो बरो येदो व्हडलो एवॉर्ड दिवपाचो. बाये जे आमी करूंक ना ते तुवें केलो, वालोर तुका म्हणून. असलें खरें म्हटल्यार जावपाक जाय न्हू. त्या पुजाच्या फाटल्यान आतां तेंच्यांनी कितें केलां की जे लोक बॉब मारताले, दिल्ले पयशे परत दिया अशें जेन्ना म्हणून हें करताले पळय, ताकाच लागून हे पुजाचें नाटक भायर काडलां आनी एसेंब्लीनूय तिका मेन सूत्रधार केल्या. पण ताका आतां बाकीचीं जीं आसा सवंगडी, आनीक आसलेलीं 20-25 कितले तरी लोकांक धरलेले तुमी, तेंचे कितें ती मेन सूत्रधार ना का पुजा हिरोईन, सांखळेची मॅडमी वांगडा पुजा हिरोईन काय मागीर अशें कितें आसा. आनी म्हणूनच सगळें धांपून दवरपाक लागून पुजाक उदकान धुकलून दिला, मर मेल्या तूं अशें बी म्हणून कितें चल्लां काय कितें. आपली पोळी भाजूपाक लागून दुसऱ्याचो तवो तापयता आनी मागीर शाणे जाता. ह्या पुजा आनी लोकांक जे लोक हे मिनिस्टराच्या सांगण्यान आयकोन, तेंच्या बायलांच्या सांगण्याचें आयकोन, तेंच्या भुरग्यांच्या सांगण्याचें आसून अशें नाका जाली कर्मां करतात पळय, शेवटी कोणाचेर येता पळयलें, ते आपले हात फाफडून कुशीक सरता. मरतात तुमी. गव्हर्मेंट सर्वंटाची तीच दशा. पंचायतीन पळयना आतां पुजा नायकाची तीच दशा. पुजा नायक 2019 पासून कोणाक पयशे व्हरोन दिताले, कितें करताले, सगळे नाटक कशें, फोन कितले दिसभर येताले वयताले, अशें कर गो तशें कर गो, हाडून दी गो, हें दी, मॅडम अशें जालें, मॅडम तशें जालें, हें अशें पळय करताले. ते सगळे धापले गेले आनी मेन सूत्रधार पुजा जाली. बरी गजाल. आतां ह्यान फुडें लोकांनी कोणें विचारप ना. थोड्या दिसांनी पुजा काडटले आनी खंय वचोन रावतले. म्हणजे बॉम्बे बिम्बे ताका फ्लॅट दितले, चल गो तूं थंय राव, थंय मातशें राव. एक 5-6 वर्सांनी लोक बाबडे विसरतले, मोबायल नंबर चेंज करून रावतले. म्हणजे शेवटी नागीण पळय आसा सांखळेची, कोबरीण ती, त्या कोबरिणी आपलो डाव साधलो आनी हांकां सगळ्यांक फोंडान घातले आनी काय ना.